नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलाक तुमचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आयज आमच्या स्टुडियोंत आसा डॉक्टर रामराव वाघ. डॉक्टर रामराव वाघ हे तशे एकेडमिशियन, जे शिक्षक आसा, जे युनिव्हर्सिटींत शिकयता आनी सामाजीक जे आमच्यो खुबश्यो गजाली घडटा गोंयांत, ज्यो गोंयच्या समाजाक बऱ्यो पडटा, कांय वेळार वायट पडटा, ताचेर वेळोवेळी सावध रावन जी रिएक्शनां दिवप किंवा ती गजाल करपा खातीर कोणा तरी भाग पाडप आणि खंय तरी त्या अनुशंगान जी चळवळ सुरू जाता किंवा चळवळ जावपाक जाय, ते चळवळीच्या फाटल्यान ठाम उबो रावप, हे डॉक्टर रामराव वाघाची एकूण जमेची बाजू आणि ती सगळ्या गोंयाक खबर आसा. अर्बन नोटिफिकेशन हो जो इश्यू जालो 2 दिसां पयलीं, पुराय गोंय तातूंतल्यान ढवळून गेलें. हे मुळातच गोंयांत पर्यावरणाचे इतले इश्यूज आसा. 39A वयल्यान हांगा मोठी आंदोलनां सुरू आसा. कारापूर सरवणाचें आंदोलन सध्या पिकाचेर आयलां. 80 दीस जायत आयले, सरकार जागे जायना. ह्या पार्श्वभुमीचेर अर्बन नोटिफिकेशन काडून 56 गांव गोंयचे हे ताचे शारीकरण करप किंवा शहरीकरण करप असो एक घाट ह्या सरकारान घातिल्लो. त्या एकूण नोटिफिकेशनाचेर सगळ्यांत पयलो ज्या मनशान आवाज उठयलो तो डॉक्टर रामराव वाघान. आणि तांणी तो आवाज उठयल्या उपरांत आमी ताचेर काल एक एपिसोडूय केल्लो की हें कशें घातक आसा. अर्थात ताचो रेफरन्स जो आशिल्लो, जे आमी पॉयंट्स तातूंत कन्सिडर केल्ले, तातूंतले खुबशे पॉयंट्स हे डॉक्टर रामराव वाघान उपस्थित केल्ले आशिल्ले. डॉक्टर वाघ, तुमचें आमच्या स्टुडियोंत स्वागत. आतांच आयकल्या, आतांच बातमी आयल्या की सरकारान अर्बन नोटिफिकेशन फाटीं घेतलें. सारकें. ह्या नोटिफिकेशनाचेर सगळ्यांत पयलो, जशें हांवें आतां सांगलां, की सगळ्यांत पयलो आवाज ज्या मनशान उठयलो तो तुमी आशिल्ले. आतां एक म्हाका सांगात, सरकार आतां बॅकफुटाचेर गेला, सरकारान ते फाटीं बी सगळें घेतलें. पूण हे 56 म्हणजे 56 जे गांव आतां अर्बनायझेशनाचे जे वाटेर वताले, तातूंतल्यान निर्माण जावपी धोको किंवा गोंयच्या दृश्टीन ताका कितें, म्हणजे जे गोंयच्या नशिबांत येवपाक शकतालें, अशें तुमकां कितें दिसलें आनी कितें तातूंतल्यान धोके निर्माण जावपाक शकता? सगळ्यात पयलीं धन्यवाद. आनीक तुज्या चॅनलाचेरूय येवपाक म्हाका खूब उमेद जाली. आज हो जो विशय जो आमी काडलो, आनी आतां जशें तुवें म्हटलें की हे जे अर्बन नोटिफिकेशन आशिल्लें ते कांय वेळा पयलीं सरकारान शेनवार आसतना आज फाटीं घेतला. हाजे वयल्यान तांकां कळ्ळें की 2-3 दिसान जो जनतेचो रोश आशिल्लो, रेटो आशिल्लो, तो इतको स्ट्रॉंग जालो की अचानक एक वावटळ कशी जाली आनी एक 2 दिसां भितर सरकाराक हे घेवचो पडलो. मागार घेवचो पडलो. हय, ताची पार्श्वभूमी जशें तुवें म्हटलें, हांव फर्स्ट असो म्हणना, पूण हांवें टॅक्टिकली फर्स्ट हे केलो, आवाज ताचेर असो उठयलो की ते सगळे कडेन पावपाक जाय, थंय पावले. आनी तितूंतल्यान जो मागीर एक हे जालो, रोश तयार जालो, तो एकदम खूब मोठो जालो. ताची पार्श्वभूमी म्हटल्यार आमचो इश्ट आनी वेळीचो आमदार वा क्रूज सिल्वा हाकाय कोणे तरी पयलीं हे इंटिमेशन दिलें की अरे बाबा, तुजे वेळी कॉन्स्टिट्युएन्सीतले 2 गांव हितून पडटात अर्बन नोटिफिकेशन. सो ताणें ते मातशें कितें पळयलें आनी म्हाकाय म्हणपाक लागलो, आमी खूब फावटी डिस्कस करता हे डेव्हलपमेंट इश्यूज बी. म्हाका म्हणपाक लागलो, तुका कितें बॅकग्रावंड खबर आसा? इमिजिएटली हांवें फायंड आवट केलें. तशें पळयलें जाल्यार मागीर तें नोटिफिकेशन 2020चे, आतां तेजे सगळें जाणा, तें नोटिफिकेशन 20 फेब्रुवारीकूच त्याच 2020 जानेवारीन काडलेले, फाटीं घेतलेले सरकारान. आनी हे अचानक मे म्हयन्यान हांणी हळू पंचायत डिपार्टमेंटांतल्यान, रेव्हेन्यून, पंचायत डिपार्टमेंटांतल्यान बीडीओक सांगला. बीडीओ आपल्यालो टायम काडला, थोड्या पंचायतीन ताणें धाडला मेमोरंडम, थोडे कडेन धाडून आसतलो, पंचायतीन कोणेच कांय करूनाशिल्ले. पूण ज्या दिसा म्हाका क्रूज बाबान सांगलें, मागीर हांवें सर्च केलें, पळयल्यार मोयरा जी ग्रामसभा आसा, त्या ग्रामसभेन हाजेर ऑपोजिशन जाल्लें 2-3 दिसां आदीं. पूण तांचें कशें आशिल्लें की ताणें आपल्या गांवापुरतो विशय उपस्थित केलो, पेपरारूय आयलो, पूण गांभीर्य कोणाक कळूनाशिल्लें. हांवें जेन्ना पळयलें 56 गांवां, म्हणजे 180 सुमार, 188 कितें पंचायत आसा आमच्यो, हितूंतली 56 गांवां, आनी ती नांवां कशीं आसा, गांव म्हणजे पंचायती, गांव म्हणजे पंचायत. पंचायती. पूण तांणी नांवां दितना सुद्दां कशीं दिल्या, पंचायतीची दिवनात. थोडे कडेन तांणी फक्त पार्ट ऑफ पंचायत, म्हणजे आतां आमच्या सांतांद्रेन बांबोळी दिला. बांबोळी ही आमची कुडका, बांबोळी, तळावली, सातांत अशी व्हडली पंचायत आसा, तांणी बांबोळी नांव दिलो. आक्षी खूब व्हडलो गांव आमचो,
मोठो गांव. हं. अक्षीन मालवार आसा, दांडी आसा, सुलापाट आसा, मेरकुर्डी आसा. हं. ते मेरकुरीचेंच नांव दिलां. मागीर तशेंच जुवा अशी वेगळी नांवां दिल्यात आनी ते कन्फ्युजन करून दवरलें. म्हणजे एक्चुअली त्यो म्हाका रेव्हेन्यू विलेजीस ओके. ज्यो ते हें करपा आशिल्ल्यो हं. आनी त्यो नोटिफिकेशन तेन्ना काडलेले ते 2020 ते आतां तेणी परत विचारार्थ पंचायतीक धाडलां. पूण आतां कशें आसा की हे जर अननोटीस गेले म्हणजे विदीन 1 मंथ जर तुवें ते कांयच ताचें सजेशन दिवना हं. दॅट मिन्स सरकाराचो कसो समज आसता तुजें ऑपोजिशन ना म्हणजे तुजी संमती आसा. तुम्ही सांगला तशें ऑलरेडी एक म्हयनो हय. जालोय बी. आज हय. 26 तारीख 27 न्ही, हय. काल त्याचा लास्ट डेट Last जातालो. date. मे हं. 25 ताणी 26 काढलेले. हं. सो गव्हर्नमेंट म्हटलें जालें, लोकांनी काय म्हणना म्हणजे ते एक्सेप्ट आसा. हं. असो विषय आशिल्लो. ताचे पयलीं CRZचे तेणी अशेंच केल्लें आनी एक ते भूनक्षा म्हणून ताजें अशेंच केल्लें. सो हे जर आतां अशें जाल्लें आनी कांयच बोवाळ जायनासतना कित्याक मोयराचे सुद्दां कोणें सिरियसली तशें घेवन नाशिल्ले. ताणें एक्चुअली ब्युटिफूल अशें प्रेझेंटेशन बी केल्लें आसा. आनी आमी आतां ते संडे एक्चुअली वी वर इन ट्राय टू कॉन्टॅक्ट देम की ते करून सगळे जे कोण गोंयांत आसा ते सगळ्यांनी बसून अभिजीत प्रभुदेसाय म्हण रेड वॉरियर हे सगळे आमी पेडणेच्यान म्हाका काणकोण त्या सायडीच्यान खूब जाणांचे फोन आयले. नॉर्मली कितें जालें हितून गोंयचे सगळेच ऑलमोस्ट सगळ्या तालुक्याची गांवां तेणी हे केली आनी सगळ्यांत चड आशिल्ली सालसेत. मागीर आसात बार्देस आनी तिसवाडी फोंडा इवन पेडण्यां कोस्टल आख्खी एरिया गेल्या त्या लोकांनी फोन केलो. सो तेन्ना आमी हो व्हिडिओ आनी हांवें रोखडेच पयलीं पंचायतीन वचून आमचे 3 पंचायती सांतांद्रेच्या लेटर्स दिली. त्या दिसा मागीर बायट दिलो की आमच्या जर्नलिस्ट बाब मानेलाक बी ते कळ्ळें. ताणें येवन पंचायती कडेन आमी बायट दिलो. हांव थोड्यांक मेळ्ळो आनी ती जेन्ना मागीर व्हायरल जावपाक लागली तेन्ना मागीर हळू ही न्यूज बाकीच्याकूय पावली. त्या अनुसार क्रूज बाबान आपले सायडीनूय थंय प्रेस घेतली, थंय हें केलें आनी एका दिसान एका रातीन म्हणटशें नेक्स्ट डे म्हणजे कालचो दीस तर तो सारको ताचेर हें जालो. सो एक बरें जालें की गांवचे आनी गोंयचे लोक उठले, सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी उठल्यो, इन्क्लुडींग बीजेपींतल्या लोकांक सुद्दां हें जड वचपाक लागलें. आनी ते म्हाका दिसता पळयतकूच सरकारान काल थोडें स्पश्टीकरण केलें. आतांच भासलेले रेव्हेन्यू मिनिस्टर म्हणटालो की ना आमी तालिगांव हे पंचायतीन स्वता जावन सांगलें की आपल्याक अर्बन नोटिफाय करा. हांवें तो पयलो प्रश्न उपस्थित केलो तालिगांवचें नांव कित्याक ना तर ते म्हणटात तालिगांवान हे स्वता सांगलां हेणी नोटिफिकेशन घालूना की आमकां अर्बन नोटिफाय करा. आनी तेन्ना आमकां दिसलें की आतां खंय बाकीच्याय गांवांक विचारपाचे हे फायदे आसतले तांकां म्हणून आमी ते रिसर्च केलें. पूण हें इतकें सोंपें ना. तातूंत हांवें एक पळयलें कितें म्हणजे स्ट्रायकींग गोश्ट आमचे आक्षी गांव आसा वा सांताद्रे म्हणजे गोवा वेल्ला गांव आसा, बांबोळी आसा. हे गांव जर तशें पळयत आज ते शहरीकरणा कडेन वयता पूण हेजो अर्थ ती शहर म्हूण डिक्लेअर जावचो अशें ना. ही प्लॅनिंग मिस्टेक आसा. तशेंच बाकीच्या गांवांनी आसा. ही प्लॅनिंगाची मिस्टेक आसा आनी आमी पंचायती मूक संमती दिता, बाकीचे TCP वाट लायता, रिजनल प्लॅन हांगा सारको ना, बाकीचे कितेंच कंट्रोल ना, खंयचेच डिपार्टमेंट सारकें काम करिना म्हणून हे शहरीकरण हे एक्चुअली अनप्लॅन्ड जालां. एक सांगा म्हाका, हय जर म्हजे एरिया म्हाका अर्बन जावपाक जाय, हय. लोकांनी एक गव्हर्नमेंटाक सजेशन करपाक जाय की हय. आमकां अर्बन कॅटेगरी हय. घाला म्हणून. लोकांनी करपाक लोकांनी काय मागूना. ना. सरकाराक इतली घाई अर्बनायझेशनाची कित्याक जाल्या? सरकाराक इतली घाई कित्याक? पळय कशें आसा जेन्ना तूं अर्बनायझेशन म्हणटा अर्बनायझेशन बरोबर येता ते कितें सगळ्यो बिल्डिंगो प्रोजेक्ट्स मेगा प्रोजेक्ट. सो क्लियर आसा की अर्बनायझेशन म्हटलें म्हणजे थंय पयलीं प्रोजेक्ट्स येतले, कॉन्क्रिटायझेशन जातलें आनी ते कॉन्क्रिटायझेशन कित्याचेर जातलें शेतां किंवा शेतां आनी रानां आतां तेच जागे आसात न्ही. इतलीच उरल्या. आतां ह्या नोटिफिकेशनान कशें आसा हो सेन्सस 2011च्या डेटाचेर 2011च्या सेन्ससान आवट जावन त्या डेटाचेर तांणी खंय थंय सर्क्युलर काडलेलें वेर इट इज स्टेटेड की 5,000च्या वयर जर लोकसंख्या खंयच्या गांवांची आसत हो एक क्रायटेरिया. दुसरो आनी एक तांचो क्रायटेरिया आशिल्लो की 70% कितें ते लोक ते शेती करिनात अशें आसत जाल्यार ते अर्बन नोटिफाय करूं जाता. आतां हो डेटा 2011चो. आतां तो डेटा खरेंच आतां आक्षी सारक्या गांवांत जर आयकेन बिकॉज आमी जाणा थंय अशें ना. थंय खूब जाण अजून शेतकार आसात आनी तरी आसतना ते कशे अर्बन जावपाक शकताले जायनाशिल्ले न्ही. म्हणजे हांचो कितें तरी डाव आशिल्लो सरकाराचो की हे पंचायतीक वापरप आनी तांणी कांय निर्देश दिवना तुमी ग्रामसभा बी घेया म्हणून. तेणी फक्त सजेशन मागला पंचायतीचे आनी पंचायत बॉडी कश्यो आसतात ज्यो सरकारच्या हातीन आसा थोड्योश्यो पंचायती. आतां तालिगांव पूर्णपणे रेव्हेन्यू मिनिस्टराच्या हातीन आसा. सो तांणी स्वताच जावन सजेशन दिलें अशें ते म्हणटा. लोकांक कन्सल्ट केला ना.
सध्या ह्या डिसिजनाचो सगळ्यात इफेक्ट जातलो त्या गांवच्या लोकांक. लोकांक. कित्याक बरोबर. तेंच्यो जमनी वयतल्यो, शेताय तांकां करपाक कांय प्रोत्साहन मेळपाना. दुसरें म्हणल्यार टॅक्स वाडयतले, कित्याक अर्बन एरिया म्हणटकूच ती टॅक्साय वाडली, तेजो फटको गांवच्या स्थानीक लोकांक जातलो, भायल्या लोकांक तो बरो पडटलो आणि FAR वाडटलो बिल्डिंगाचो. इलेक्ट्रिसिटी बिलां मेन रिजन आसता ते FAR. कन्स्ट्रक्शन सगळी कडेन जाता आजकाल, पूण जे विलेजींनी FAR जे आसा, फ्लोर जे एरिया आसा, ही वर्टिकल डेव्हलपमेंट चड जातली. आणि तातूंत एक सामके नोट करपाचें गांव नांव आसा म्हणल्यार ते बिचोलेचे कारापूर. एकूच गांवाचें नांव बिचोलेच्या तालुक्याचे कारापूर आसा. आणि आता तुम्ही जाणा कारापूर सध्या जो विशय चल्ला, ज्या विशयाचेर येदे व्हडले हे जाला, तातूंत एक फ्लॉ जो आसा तो तांचो तसो आसा की त्या जाग्यार जे कोण बांदतले त्यांचो जागो कमी आसा. म्हणजे हांवें आयकलां तशें प्लॉट्साची एरिया कमी आसा आणि डेफिनेटली त्या प्लॉटाचेर ल्हानशा जाग्यार ल्हानशें घर येवचें ना. तांकां कितें तरी चड एरिया जाय पडटली. 2 मजली 3 मजली 5 सुद्दां मजली बांदूंक शकता लोक. तसले FAR तांकां वाडोवपाक जाय. एकूण ते प्रोजेक्टा कडेनच ह्यो सगळ्यो गजाली परत म्हाका तरी ते तशें दिसता की हे फॅसिलिटेट जावपाक. आणि आता सरकारान जेन्ना पळयलां की लोक कारापूरच्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान आज गोंयभर तांकां पाठिंबो मेळटा. आता 85 दीस कितें जाले आसतले आयज सुद्दां, रोखडेच 100 दीस जातले. ते खंय तरी पळवाट काडपाक आणि ते सांगपाक आमी तांकां अशी परमिशन दिला बिकॉज नाव इट इज अर्बन एरिया. आता कारापूर सारको गांव जो सरवण कारापूर हे ग्रामीण वाठार. फुडें जर तूं साखळेचो भाग जो पुलाच्या ह्या सायडीक तूं जाणा आसत ती एरिया बरी, हांवूय जाणा. सो ती सगळी एरिया अर्बनायज जाल्ली आसा ऑलरेडी. कारापूर एरिया म्हणजे विठ्ठल मंदिराची ह्या सायडीन बरोबर. जी वाळवंटी रिवर आसा तिवूय कारापूर विलेजान पडटा. म्हणजे सरकाराचे कशें आसा न्ही, ओव्हरऑल म्हाका दिसता एक ओव्हरऑल प्लॅन पयलीं ना. आणि कुडक्यांनी जर अशें तुमी करीत, आतां हे 56 गांवां तुमी सिलेक्ट केल्या, त्या गांवाची वाट लावपाची आसा हांवें. म्हाका हो प्रश्न तुमकां विचारपाक जाय की इतले जेन्ना राज्यान आंदोलनां चलता, लोकांचो जेन्ना इतको एक असंतोष आसा, लोकांच्या मनात खतखत्ता, कारापूर सारखें आंदोलन चालू आसा, ते सगळे आसतना सुद्दां सरकार 56 गांव ऑर्गनायझेशन करपाचें नोटिफिकेशन करपाचें धाडस कशें करता? धाडस म्हणल्यार हे धाडस कशें जालें, फोटो हालोवन हय फोटो घालप हे लिपियां करपाचो प्लॅन आशिल्लो. आतां पळय हे नोटिफिकेशन 2020 फाटी घेतलेले, आतां कोणाक विस्मृतीन गेले लोकांच्या. अचानक हांकां 5 मेक कितें तरी जाग येता, ते एक लेटर धाडटा. ते लेटर हांवें अजून पळोवना, पूण 25 मेक परत आनी एक नोटिफिकेशन धाडटात. ते मेमोरेंडम डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक तुमची सजेशन दिया. आणि हे कोणूच नको. म्हणजे आता पळय हांव ज्या पंचायतीन गेला तांकां ते लेटर आयला काय ना ते खबर ना. आयला आसतलें एखाद्या सेक्रेटरी कडेन आसतलें वा सरपंचा कडेन आसतलें. ते खंयच्याच मिटिंगेक घातलेले पळोवनात. एक्सेप्ट मोयरा तांणी ग्रामसभेन घातले आणि तो कळ्ळो विशय. अशें जालें. पूण बाकी कडेन कोणें कांयच करूच नाशिल्ले इतले दीस. आमी आवाज उठयसर कांयच करूच नाशिल्ले. नोटिफिकेशन आमी रिविजीट करता अशें ताणें ते शब्द वापरले. टेंडन्सी न्ही. हांवें पळयलां आमच्या गांवची जी पंचायत सिस्टम्स आसा, म्हणजे लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट म्हणटा पळय न्ही, तातूंत लोकलाचो कांयच वाव ना. सेल्फ गव्हर्नमेंट ना. म्हणजे हो मूलभूत जो प्रश्न आसा न्हू, की आमी पंचायती ह्यो जर आता महात्मा गांधींनी म्हणले गांव हो केंद्रबिंदू जाला विकासाचो. आज कशें आसा की गांवांत जे कोण आमी निवडून दिल्ले आसात ते पंच वा आमच्या त्या एरियांतले ZP म्हण वा आमचे आमदार म्हण हे कितले कार्यक्षम आसात. आपल्या वाठाराचे येवपी फुडले येवपी प्रश्न, खूब जाण येतकूच बॉब मारपी खूब आसा, जातकूच आपूण ते करपाक येवपाना. पूण ते येवचे पयलीं, आता हो प्रश्न कसो आमी हँडल केलो, तसो येवचे पयलीं तेजे संभाव्य बाबत धोके कितें ते आमकां कित्याक मारक पडटले वा तेजेर एटलिस्ट डिस्कशन जावं जाय. ह्या दृश्टीन आज जे निवडून येयल्ले आसता लोक ते उदासीन आसता. थोडे निवडलेले चडशे आमदारांक सुद्दां अशी संवय की बोवाळ करप, विशय भलतोच आसा आपणें आनी कितें करप, ते जाता. पूण मूलभूत स्टडी करिना. ग्रामसभेत उपस्थिती लोकांची कमी आसता आनी अशी भिरांत आसता की केन्ना केन्ना अशें सांग आनी तुमी वचून ते पास करून घ्या. लोकांक खबर नासता कितें पास केलें तें. हे सुद्दां तशेंच जातलें आशिल्लें जर अवेरनेस जावन ते ग्रामसभेन गेला. थोडे म्हणटले आसूं जावन न्ही बरें आसा आनी कितें करून ते करपाक शकताले. सो म्हाका दिसता अजून आमची न्ही जी डेमोक्रेटीक इन्स्टिट्यूशन्स आसात ती तर खूब काबार जाल्ली आसा. पंचायती ह्यो आज अजुनूय अशी हे आसा की हांव सदांच आमच्या गांवच्या ग्रामसभेक न चुकता वयता. सामकें कितें काम जाल्यार पावना, पूण आसताच. ते कोणूय आसूं विशय 5 लोक आसूं, पूण आमी आसतात.
हे लोक करिना. म्हाका दिसता आज हे जेन्ना हो इश्यू जाला आणि आज तो इश्यू जशें तुवें म्हटलें की हे नोटिफिकेशन आमकां आतांच बातमी कळ्ळी की ते फाटी घेतला. सरकारान एक बरें पावल घेतलें अशें म्हाका दिसता जाणून. म्हणजे कळ्ळें तांकां हे शेकतले, घेतले हें बरें आसा, हो विजय आसा लोकांचो. पूण सदांच अशें जावपा ना. सो म्हाका दिसता लोकांनी हे जे विशय असतात आता त्याचे डिस्कशनूय जावं जाय आशिल्लें लोकांचे. लोकांकूय कळटलें आयलें आपलो गांव कितलो अर्बनायज जाला, हे क्रायटेरिया कितें हें लोकांक कळपाक जाय. आतां समज हे फाटी घेतले लोक कोण कांय डिस्कशन आनी करपा जालो विशय काबार न्ही म्हणटले. पूण फुडें परत आतां परत सेन्सस आसा. त्या सेन्ससान आनीक अर्बनायझेशन जर क्रायटेरिया घातलो आनी फाल्यां तुमकां शहर म्हूण डिक्लेअर केलें जाल्यार घडये थोडी शहरां जावपाकूय जाय, हांव ना म्हणना. पूण ती जातना कशी जावप ती प्लॅन जावपाक जाय न्ही. हांव तेच म्हणटा प्लॅन डेव्हलपमेंट करात. यू कम अप विथ अ विजन. आमच्या गोंयांत इतली हे आसा अर्बनायझेशनाचो असो रेट आसा, ते भायले आनी कोण कोण येता ते हांगा सेटल जाता, तांकां थोडे हे जाय. हे सगळं प्लॅन करा. रिजनल प्लॅनूच ना, तो खंय तरी उडयला, कांयच करिना आनी अशें करता. म्हणून म्हाका दिसता गांवांत लोकांनी आपापल्या गांवच्या प्रश्ना बाबतींत पयलीं जागरूक आसपाक जाय. ती जागरूकताय मातशी कमी जाल्या. आपले फक्त आपल्या घरा पुरतो लोक विचार करता. आपल्या एरियान कितें जालें जाल्यार ग्रामसभेत वचून ते सांगतले. पूण जनरल गांवांत कितें जाय आनी कितें नाका हें सांगना. म्हणजे आमी खूब फावटी आमच्या गांवांतले पळयल्या व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येयल्या. लोकांक आमचे कडेन सगळो डेटा आसा पूण लोकांक आयकुपाचें सुद्दां थोडे भाशे आसता. ना हातूंतल्यान एक जो धोको म्हाका दिसता किंवा हांव एक गजाल जी नोट केल्या, आतां पयर चिंबलचें आंदोलन जालें. चिंबलच्या आंदोलना उपरांत सरकारान माघार घेतली, सरकार फाटीं सरलें, नोटिफिकेशन काडलें आनी ते सांगलें आमी ते कडेक दवरता, रद्दबातल ठरयला म्हणून. आतां हे सुद्दां नोटिफिकेशनाच्या बाबतींत 2020 जशें तुमी आतां सांगलां की ते सुद्दां फाटीं घेतिल्ले. आतां रिविजीट जेन्ना हो शब्द वापरता, चिंबलच्या बाबतींतय जावंक शकना रिविजीट परत तो प्रशासकीय स्तंभ किंवा जो आसा. त्योच गोष्टी न्ही. आतां तुमी म्हणटा आतां हालीं तेंपाक खूब आंदोलनां जालीं. तूं जर हिस्ट्री पळयत म्हणजे आय एम अ स्टुडंट ऑफ हे असले सगळे गोष्टी हांव पळयता, तांचो डेटा पळयता. खूब फावटी हांव प्रत्येक सहभागी नासता पूण खंयच्यान तरी आमचो सहभाग आसता. ह्यो गोष्टी पळय सरकार कशी आसता, सरकार मातशें वेळे पुरते हें करप, मागीर एक मातसो परत टायम दिसलो सेंट्रल आनी स्टेट दोनूय अशेंच करता की ते परत हाडप. आतां आमचोच हांव तुका एक्झाम्पल दिता मरिनाचो विशय. आमी खूब फावटी दिसता अरे मरिनाचो विशय काबार, पूण तो काबार जाल्यार जायना. खंय तरी परत ताजेर हे आसता, खंय तरी कोर्टान चालू आसा वा MPA परत मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटी. ह्यो गोष्टी कोणाक तरी तो चालू उरिल्लो जाय तशेंच दवरप. भिजत घोंगडे म्हणटा तशें. आतां ते पयर पाळे शिरदोनचो इश्यू जालो, थंय टेम्पररी स्टॉप दिला, ते कोर्टान चालू आसा. मागीर बाकी कडेन अशे विशय सगळे कडेन न्ही हे चालूच आसता. ते सुटावो अशें म्हाका दिसता सगळे फायनल जायनात आनी हितून दोनूय बाजूक बरें पडटा. सरकाराकूय दिसता हे केन्ना तरी जातले, विरोधकांक दिसता हो विशय असोच तापत उरलो जाल्यार आपल्याक तो फुडें इलेक्शनाक बरो. सो तांचोय सेल्फ इंटरेस्ट आसता, तो सुटप ना. तो सुटलो जाल्यार तुका दुसरो तरी विशय धरचो पडलो वा नाल्यार तुका आनी कांयच ना. तुका थोड्यांक कशें आसा बोवाळ केले शिवाय आपली इमेज हे करपाक मेळना. थंडपणान कोण काम करिनात, म्हणजे स्टडी करून कितें करून. कितें आसता एज्युकेशन इज द लास्ट रिसॉर्ट म्हाजे तरी म्हण. पयलीं जे लिगल वा जे प्रोसिजरल आतां जशें आमी लेटर्स दिली, खंय तरी वचून मेमोरेंडम दिलो, ह्यो गोष्टी पयलीं जावपूच जाय आनी त्यो बोवाळ करिना वचून जाता. वी हॅव टू गिव चान्स टू एवरीबडी. आनी सरकारान जरी घाई केली काडपाचे, पूण आमी चान्स दिवपा जाय तांकां आमचें म्हणणें आयकोपाक. ते कित्याक हे करूंक सोदता हे आमचे कडेन रिजन जाल्यार आमच्या आनी बाजू बळकट जाता. वी कॅन काउंटर. सो त्यो गोष्टी खूब कमी जाता. तुम्ही आता म्हणले की रिजनल प्लॅन ना. रिजनल प्लॅन ना हाजो आतां लोकांक व्हडलो फरक पडना, कारण 39A आसा. तो रिजनल प्लॅन हो बायपास करून तुमच्यान 39A लावन तुमकां जाय ते तुमच्यान करपाक जाता, झोन चेंज करपाक जाता, बाकीचे सगळे गजाली करपाक जाता. आनी रिजनल प्लॅन नासतना तुम्ही 56 गांव हे अर्बनायझेशनाच्या कॅटेगरीन घालपाक शकता. सो जो मूळ इश्यू उरता तो 39A चो. 39A काडप काळाची गरज. 39A वयल्यान मोठी आंदोलनां जाल्या आनी अजुनूय आंदोलन कारापूर सारख्या आंदोलनाची बेस जी आसा ती 39Aच आसा. तुमचें कितें म्हणणें ह्या सगळ्याक? हांवें ही जी TCP डिपार्टमेंट जी हे ज्यो करामती करता, म्हणजे रायट फ्रॉम 17B सुद्दां तेणी ह्यो केल्यो. म्हणजे हांव फक्त 39Aचेच म्हणना.
ह्यो सगळ्यो गोष्टी पळवाटो काडप हं. आणि आपल्याक जाय तशें सोयीस्कर रित्या सिलेक्टिव्हली डेव्हलपमेंट परमिशनां दिवप हं. ही ऍक्च्युली बरी न्ही. म्हणूनच रिजनल प्लॅन जाय. रिजनल प्लॅनान तूं जर एक आफ्टर 10-15 इयर्स हं. तूं परत स्टडी करता, तुजे हं. सगळो डेटा घेता. हं. इट्स अ डॉक्युमेंट. हं. फक्त प्लॅन म्हणजे मॅपूच न्ही तो. हं. ताजे फाटल्यान कितल्यो गोष्टी असतात ते हं. मोठो डॉक्युमेंट जाता. हं. तेन्ना म्हाजी फुडले 50 वर्सां आमचें भवितव्य म्हणजे कितें? सिस्टमॅटिक वचपाचो हय, ब्लू प्रिंट तो तसो आसा. आतां हो सिलेक्टिव्हली तुवें हो एक प्लॉटाचो हे केलो. हं. तेचे कुशीचोय प्लॉट. हं. खूब फावटी प्रायव्हेट फॉरेस्ट आनी कितें सगळें आनी बरोबर. 39 इज अ टेम्पररी सोल्युशन. हं. अजून ताका लिगल तशीच एंटिटी ना. फाल्यां रिव्हर्सूय जावपाक शकता. जावपाक शकता. आतां तोच जर रिजनल प्लॅन विथ प्रॉपर प्रोसेस, ग्राउंड अप प्रोसेस जावन हं. अप्रूव्ह करून पब्लीश केल्लो, हं. नोटिफाय केल्लो, हं. जाल्यार ताका एक सेंक्टिटी उरता. हं. आतां फक्त विधानसभेन एक अमेंडमेंट जाली आनी हं. 39 डेज जाली, हं. हेजो अर्थ ते कायद्याचे जेर टिकले ना, कित्याक तेजेर आतां सद्या चॅलेंज आसा. हं. फाल्यां खूब गोष्टी विधानसभेन सुद्दां पास जाल्ल्यो हं. अनकॉन्स्टिट्युशनल हं. आनी इलिगल म्हणून हं. भायर उडोवपाचो रायट आयज अजून तरी आमच्या न्यायालयाक आसा. सो दॅट इज ओन्ली होप. हं. सो म्हाका दिसता 39 एजचो वापर हं. वा गैरवापर जो जाला हं. तो खंय तरी फुडें ह्या सरकाराक आनी आमच्या गोंयकारांकूय भोगचो पडटा. आणि आता खंय तरी तो अर्बन नोटिफिकेशना पर्यंत पावला, कारण कारापूर भितर इन्क्लूड आसा. हय जशें तुमी आतां सांगलें की हय. थंय एरिया हय. जी आता व्हर्टिकल हाच्या खातीर Vertical तांकां development. डेव्हलपमेंटाची आता कंपनीचो कदाचित तो घाट आसूं शकता. आणि हो मोड म्हणून हय अर्बन किंवा सारकें, अर्बनायझेशन सारकें. हो मोड म्हणून ते वापरूंक शकता. पळय कितें आसा जाणा, हय. देयर इज अ बिग नेक्सस. म्हणजे हं. तुका दिसता टीसीबी डिपार्टमेंट अशें आसा, थंय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, थंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा. हं. ही सगळीं एकमेकाक कनेक्टेड आसता आनी तांकां कनेक्ट करपी जो बांदपी जो मनीस आसा, हे बिल्डर हे सगळे तांकां व्यवस्थीत आपल्या जाय तेन्ना ते सगळ्याचो वापर करता. म्हणजे केन्ना खंयची अमेंडमेंट हाडप, केन्ना कितें ओपन करप, हं. कितें क्लोज करप डेव्हलपमेंटाक, हं. मागीर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान कितें आपल्याक म्हणजे हं. सादे मनशाक ह्यो गोष्टी कळना. हं. वेन यू रीड एव्हरीथिंग. आतां हं. समजा विधानसभेन खंयचे कायद्याचें एक बील येयलें, आमकां ते कांयच कळना पयलीं पळयल्यार, हो. अनलेस यू आर एडवोकेट हं. ए लॉयर. हं. पूण तेजो फाटलो संदर्भ कितें, हं. तेजो बाकीच्या कायद्याचेर कितें हं. इफेक्ट जाता तें कांय कळना. लोकांक दिसता एक लायन तेणी दुरुस्त केल्या, हं. ती लायन जेन्ना थंय वयता हं. तेन्ना तेजो वेगळोच अर्थ जाता. वेगळे फाटे सो फुटतात. हे लोकांक कळना. हे सगळे करपी कायदे तज्ञ मंडळी हं. तेंचे दिमतीक असतात, हं. आख्खी फौज असता. हं. आणि ते आपल्याक जाय तशें आनी खूब फावटी हे जे लॉबीज असता, हं. भायल्यो ज्यो लॉबी आसा, ह्यो ज्यो हं. कंट्रोल करता, हं. बिल्डर लॉबी हं. बी, हं. त्योच हे सगळें करून दिता सरकाराक. सरकाराचो फक्त स्टॅम्प आसता. हं. सो म्हाका दिसता ह्यो गेमी पयलीं लोकांक कळपाक जाय. हं. नाल्यार हे अचानक उठून कारापूर विलेज आशिल्लें नांव आतां हे नोटिफिकेशन कित्याक आयलें, अचानक स्वप्न पडलें कोणाक? ना, हे खंय तरी कोण तरी जाणा आसता ह्यो गोष्टी. हं. आनी ते कायद्यांतले त्या फिल्डांतले लोक करता हे. ह्या सगळ्या अनुषंगान 2 डिपार्टमेंटां ही सध्या सामकी बदनाम आसा. तातूंतली एक डिपार्टमेंट हे टीसीपी, जे लोक बोवाळ घालता ज्या डिपार्टमेंटाचें नांव, आणि दुसरें हाजें मूळ जें आसा, जाणें खऱ्या अर्थान गांवच्या विकासा कडेन किंवा गांवच्या मनशा कडेन कनेक्ट आसपाक जाय ताचो, किंवा गांवा कडेन जर कनेक्ट आसपाक जाय, तें पंचायत डिपार्टमेंट. हय. ही दोन्ही डिपार्टमेंटां सध्या इन कनायवन्स म्हणटा तशें आतां इवन ह्या अर्बन नोटिफिकेशनाची हातूंत ही दोन्ही डिपार्टमेंटां आसा. सो ह्या डिपार्टमेंटाचो जर कारभार आनी ह्या डिपार्टमेंटाची जर कार्यपद्दती जर जाग्यार घालता जाल्यार कितें करचें पडटलें? हांव म्हणन हा. मिनिमम 3 डिपार्टमेंटां, हा. ही पंचायत म्हटली हा. आनी टीसीबी म्हटली, हय. आनी रेव्हेन्यू, कित्याक Revenue. फायनली इट इज लँड. हं. आनी लँड हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट इज हे मॅनेजींग. हं. आतां पंचायतीक गांवचे लँड म्हणून पंचायती येतात आनी थंय परमिशनां पंचायत डिपार्टमेंट. आतां सुरवात जर तूं पळयत, पंचायत हांवें आतांच उलयलां, पंचायत राज हॅज बिकम फेलियर. हे पंचायत राज न्ही, म्हणजे लोकांचे राज न्ही, हे वयल्यान लादलेले असतात, तेच ते डिक्टेट करतात. आनी खूब गोष्टी हेजेर आमची कितल्योश्योच कंप्लेनी आसा. आनी पंचायत डिपार्टमेंट तर जो मिनिस्टराचे सकट सगळे कडल्यान थंय भ्रश्टाचार. म्हणजे तूं जर सादो गांवचो तो सेक्रेटरी पळय, पंचायत सेक्रेटरी, हांव म्हणना सगळे न्ही, पूण खूब सेक्रेटरी आज इतके हे जाल्यात, म्हणजे भ्रश्टाचार इतलो जाला, आनी मागीर ते पंच मेंबराकूय तितून सामील करून घेतात. म्हणजे कितें आसा, सगळे मिळून खाऊ, आमी दोगे भाऊ म्हणटा पळय, तशें जाला. आनी भ्रश्टाचार कसो करप, भ्रश्टाचार करपाक खूब जाणां मना आसता, पूण तो कसो सेफली करप हें सेक्रेटरी शिकयता. सो तो त्या सेक्रेटरीक वयर आपल्याचे वयले रिपोर्टिंग करचें पडटा. ही पंचायत डिपार्टमेंट तर टोटल, म्हणजे थंय सांकवाळे जर पळय,
जस्ट एक एक्झाम्पल ऑफ साखवाडीचे जे फाटी इश्यू जाले पुतानी प्रोजेक्ट बी हे सगळे पंचायत डिपार्टमेंटातल्याच मनशांनी हायस्ट लेवल मनशांनीच मॅनिप्युलेट पण केल्या. ताका टीसीपीची साथ मेळटा कित्याक टीसीपी जे प्रोजेक्ट त्या त्या गांवचे टेक्निकल क्लिअरन्स दिता तेन्ना त्या गांवचे कांयच कोणा विचारिना. टेक्निकल क्लिअरन्स दितना थंय कितें जातलें कितें आशिल्लें कांय पडलेलें नासता. ते टेक्निकल क्लिअरन्स दिता ती फायल जेन्ना हांगा येता आपल्या पंचायतीन येता पंचायत म्हणटा कितें ना टीसीपीन क्लिअर केला आमी कशी हाडूंक शकता म्हणजे एकामेका कडेन बोलवाटोवली. ह्यो गोष्टी जर अश्यो डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट जायत म्हाका दिसता ताका ओव्हरऑल प्लॅनिंग बोर्डूच आसपा जाय. तितून हे सगळे बरोबर बसून प्लस इंडिपेंडंट एक्सपर्ट आणि लोक आसपा जाय तातूंत तांकां से आसपा जाय. हे सगळे चडशे खास मेगा प्रोजेक्ट जे आसा ताका आतां बारीक मनशाची घराची तुमी सोडा तांकां आमी आडोवपा जायना पूण हे जे प्रोजेक्ट येता ते घातक आसा गोंयाक आज. आतां उदकाचो इश्यू जावपाक आसा आनी तितून हे जे आपले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो रोल कसो आसा. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट लुकिंग एट लँड एज अ रेव्हेन्यू. ते ही कन्वर्जन करपाक जेन्ना ते सनद दिता तेन्ना ते कितले जाणांचो सल्लो घेता म्हणजे टीसीपी लँड सर्वे फॉरेस्ट म्हणजे तूं जर पळयत न्ही ऑलमोस्ट 10-12 डिपार्टमेंट सगळीं एकमेकाक कनेक्ट करता. तितून एग्रीकल्चरूय केन्ना येता फॉरेस्ट येता एनवायरमेंट येता. प्रत्येक जण आपले काम आसा न्हू आपूण हें करतलो म्हणटा आपूण तें करतलो म्हणटा. हेल्थ डिपार्टमेंट येता पूण इंटिग्रेटेड कोणूच चिंतिना. पण डिसिजन घेता आसतना ते इंटिग्रिटी डिसिजन एकमेकाच्या फायद्याक घेता. प्रत्येक जण आपापलो लुको दवरून फायदो घेता. कित्याक हांवें खूब फावटी पळयलां आमी कितल्यो कंप्लेनी आनी हें करतकूच ते सगळे जाण एकमेकाक हेल्प करता. आतां जर आमी इन्स्पेक्शन मागयत आमी आतां खंयच्या इल्लिगल कामाची कंप्लेन केली इन्स्पेक्शन मागयत पंचायतीन मागयत त्याने तो तांकां बाकीच्यांक आपयता पंचायत ते कोणूच येना आमी बिजी आसा म्हणटा. इन्क्लुडींग आतां कोमुंदा गोंय तो एक इश्यू आसा. जश्यो ग्रामपंचायती काबार केल्या तश्यो गांवच्यो कोमुंदादी चडश्यो काबार केल्या आनी त्यो सरकाराच्या हातान बावले जाल्यात एडमिनिस्ट्रेटर. फाटीं आमी मंडूर कोमुंदादीचो पयर एक इश्यू काडलो थंय कोणाकूच काय पडलें ना. आतां थंय जर इलिगिलिटी जाल्यार कंप्लेन कोणें फायल करप कंप्लेन हांवें फायल करप कोमुंदादीन जो कोण करमतात पळयता तेणी करूं जाय ते करिनात. हेचो फायदो जावन ते एन्क्रोचमेंट जाल्यात. आनी अशें करून ज्यो स्वायत्त संस्था आशिल्ल्यो पयलींच्यो त्योवूय काबार जाल्यात. तांचेर कांयच येना गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल आसा आनी ते गव्हर्मेंटाक जाय तशें करता म्हणून पंचायती आतां तश्योच म्हणजे सरकार कितें म्हणटा चडश्यो पंचायती आपले अंडर रुलींग आसा ते आमचे उतरा भायर ना. पूण लोक शेवट म्हाका दिसता ह्या फावट हो हे रेटो वाडलो आनी तांकां कळ्ळें की हे इतके हे सोंपें ना. पूण म्हाका दिसता तूं जशें सांगता ही डिपार्टमेंट्स तांचे कॉर्डिनेशन सो फायनली ब्लेम गेम कोणाचेर पावता. राज्याचो जो मुखेल आसा चीफ मिनिस्टर ताणें हे सगळें पळोवपा जाय. आय एम नॉट डायरेक्टली पॉइंटिंग फिंगर एट हिम पूण हे ज्यो गोष्टी जातात हेंचे भितरले कॉर्डिनेशन आनी तांचे भितरली इंटरनल पॉलिटिक्स हे खूब आसा आनी तेजोय फटको खूब फावटी आमकां गोंयकारांक बसता. म्हणजे सुजाण लोकांक खूब कळटलें की कोणाचे कितें पॉलिटिक्स आसता कोण केन्ना आतां पावर इश्यूचेर कोणें आंदोलन करप खंयच्या पार्टीच्या लोकांनी आंदोलन करप हे सुद्दां खूब फावटी रुलींग पार्टीचे लोक ठरयता अशें म्हाका दिसता आनी ती झगडी पेटयता. सो म्हाका दिसता हाजेर लोकांनी आतां विचार करपा जाय. आतां पळय कितल्यो चळवळी जाल्यो आतां जशें नॅशनल लेवलाचेर तूं म्हणटा आतां आमी कॉक्रोच जनता पार्टीचें आंदोलन चालू आसा. सायड बाय सायड काँग्रेस बाकीच्यो पार्ट्यो करतात म्हणजे नीट एक्झाम वा बाकीचे तशें गोंयान इनफ इज इनफ चालू आसा. बाकीच्यो पार्ट्यो आपापले वैयक्तीक करतात गांव उठल्या हे तेच आतां हे खंय तरी न्ही कोणे तरी विचार करपा जाय हे कशें हँडल करप. कित्याक जितके आमी डिवायडूय जाता एकमेका भितर ते सगळे हांकां फायद्याक पडटा आनी एकमेकाच्या विरुद्ध आमी लढटात बरोबर. सो ती एकी हांव निवडणुकीची एकी म्हणना. निवडणुका इलेक्शन लडोवपाक वेगवेगळ्यो पार्टी आसात त्यो म्हणना पूण ओव्हरऑल म्हाका दिसता सिलेक्टिव्हली लोक खंयच्या खंयच्या आंदोलनांनी भाग घेता. हांगा पूण घेतलो जाल्यार थंय घेवपाक थंय घेतलो जाल्यार हांगा ना अश्यो गोष्टी जाल्ल्या. म्हणजे आमच्या भितरूच जे कोण एक्टिविस्ट म्हणटा म्हणजे एक्टिविस्ट हो शब्द एक्चुअली सन्मानार्थी कसो दिसपा जाय म्हाका पूण खूब फावटी थोडे अरे तो मरे एक्टिविस्ट म्हणजे ताका किंमत ना अशेंय जालां आनी कोणें करून घेतला हेजोय विचार करपा जाय. तसो म्हाका दिसता ह्यो गोष्टी खूब हितून हे आसा. तुम्ही आता म्हणला की लोक सुप्रीम लोकांनी ठरवपाक जाय बरोबर. कारापूरच्या लोकांनी ठरयलां की आमच्या गांवांत आमी इतलो मोठो प्रोजेक्ट जावपाक दिवचे ना कारण आमच्या गांवची टोटल डेमोग्राफी आनी गांवची ओवरऑल जी आयडेंटिटी आहा ती तातूंतल्यान काबार जाता. सरकार आयकना 80 दीस जाले लोक थंय आंदोलन करतात.
ताचेर तुमी हय, सरकारान म्हणजे आता ह्या स्टेजीर जेन्ना तें आंदोलन सुरू जालें, एक तर ही स्टेज मातशी लेट जाली. म्हणजे आता तें आंदोलन सक्सेस जावकूच जाय, हय. पूण हे आंदोलन हं. जेन्ना हो विशय तेच म्हणटा हांव, लोक पयलीं गोश्टी सजवून घेयना. घेयना. जेन्ना 1-1.5 वर्सां आदी हं. बाब स्वप्नीश शेल्लेकरान डिटेल स्टडी करून ह्या बद्दल हं. वक्तव्य केल्लें, सांगलेलें की अशें अशें जावपाचें आसा, हं. त्या वेळार इवन आमचे कारापूरचे भावाक ते एखादें कळून आसलेलें. गांभीर्य समजुना हय, सो ते सगळे वगैरे रावले आनी जश्यो पंचायती म्हटल्यो, पंचायतीचो तरी फोकूस ना न्ही. ताणें भितरले भितर कितें केलें, केन्ना कोणाक कितें परमिशन दिलां कांय कळना. सो आतां जेन्ना ही मागीर कितें जाता, खंयचें आंदोलन चलतलें, कोण तरी एक ताका लिडर जाय, ताका ती दिशा दिवपाक जाय, तो कोण तरी इमर्ज जावपाक जाय. भायलो कोण येवन थंय लादलो म्हूण तशें जायना. आतां गांवांतल्यान हळू नेतृत्व येयलां आनी एक हांवें पळयलां, थोडे शिकलेले ध्येयवादी लोक जे खंय तरी आशिल्ले पयलीं, ते जेन्ना आपल्या गांवांत परत येतात, ते मुखार सरतात. थंय आतां डॉक्टर सालेलकार आसा, एग्जाम्पल आसा, थंयचे तरणाटे जे भुरगे आसा, गौरीश बी ते सगळे, खरेंच म्हाका तेंचें कौतुक करून दिसता. कित्याक हांवें कारापूर गांव जो हांव तो पळयतां, त्या कारापूर गांवाचेर कंट्रोल खूब जाणांचो आसा, मोठो कंट्रोल आसा, मोठो थंय दरारो आसा, जमीनदारांचो आनी आसा. खूब लालूच दाखोवपा सारकी परिस्थिती आसा. तरी सुद्दां ते न बदता, आनी स्पेशली महिलांवर म्हाका खूब फावटी वायट दिसता की आज जर तूं सगळे आंदोलनां पळयत, तूं चिंबलचे पळय आनी खंयचे पळय, बाकीच्या आंदोलनांनी महिलांचो सहभाग आनी गांवगिऱ्या वाठारांतली जी चड शिक्षण नाशिल्ली अश्यो महिला, ज्यो कश्ट करपी महिला, त्यो फुडें आसतात. त्या दिसा हांव टीसीपीन गेलो, ज्या दिसा ते कारापूरचे लोक गेले, पायऱ्याचेर ती बावडी बसलेली, जेवण घेवन आयली, भायर बसून ती 3 साठीन आपलो डबो घेवन येयला आनी कांयच म्हणजे इतके डिसेंट वागता लोक, आनी ते बावडे प्रोटेस्टाक बसता आनी सरकाराक मातूय लज ना अशें. पूण हे लोक जेन्ना अशे कोण तरी लिडर जाता आनी तो मुखार सरतकूच ते उरता. म्हणजे विरोध हो आसता, गांवांनी विरोध खूब आसता, पूण लोक उक्तावयना, भितात एकाद वेळ, वा ताका खबर नासता. कोणी तरी ताका तोंड फोडपाक जाय जाल्यार लोक बरोबर रावता, पूण ताका खूब कश्ट करचे पडटा. पूण म्हाका त्याच वेळार एक सांगून दिसता की लोकांची दिशाभुली करपाक जाय. खूब कडेन अशें जाता की आतां बाबा हे आंदोलन आसा, हे लोक मेळ्ळे न्ही, आतां ह्या लोकांक आनी खंय वचून आनी खंय तांकां नाचयत रावूं जायना. म्हाका दिसता जे कोण लिडर आसता, स्पेशली इलेक्टेड लिडर्स, तांणी तरी आपल्या बळाचेर हे प्रश्न सोडोवपाक जाय, लोकांक परत परत रस्त्यार हाडपाक जाय. प्रत्येक फावटी लोकांक रस्त्यार हाडप जाल्यार तुमी कित्याक, पूण तुमी ते रायट स्टेजीर पयलीं स्टॉप करूं जाय न्ही. सो तेजो म्हाका दिसता आयज गोंयान विचारपी कोण ना. तांकां प्रत्येकाक दिसता आपणे कितें तरी बोवाळ केलो, एक ऑप्टिक्स केलें, रील्स काडले, हे केले, व्हडले व्हडले प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, मागीर नांव जाता आपलें, अशें ना. म्हाका दिसता तुमी पयलीं आपली ग्राउंड वर्क सारको करपाक जाय. तुमची स्वताची बॅकग्राउंड, तुमचो स्वता तुमी स्वता क्लीन आसपाक जाय. आनी जेन्ना तुमी विशय काडटा तो ठामपणे काडून प्रत्येक सगळे जे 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 कितें मार्ग आसा ते वापरुपा जाय. आनी लास्ट रिसॉर्ट मे बी आंदोलन, लोकांक जर देंवपाचें आसत जाल्यार तेन्ना. पूण शक्यतो म्हाका दिसता हे परत परत रस्त्यार येवप आनी हे सरकार लोकांक परत परत रस्त्यार हाडटा, तेची खरेंच एखाद्या रस्त्यारूच हाडपाचें आसा मार्गार आमकां सगळे गोंयकारांक अशें दिसता म्हाका, ते मातशें स्टॉप जावपाक जाय. ताका लागून लोकांनी आपले रायट्स, हांव तेच सांगता बरोबर, रायट्स आमच्या लोकांक आमचे अवेर ना. विजिलंट रावपाक. आपूण कितें विचारून, कितें क्वेश्चन विचारून हो प्रश्न, आतां आरटीआय सारको पॉवरफुल टूल कितले लोक बरे तरेन वापरतात, कमी लोक वापरतात. वा एक क्वेश्चन घालप, वा एक मेमोरंडम घालप, वा खंय तरी कोणाक तरी रिप्रेझेंटेटिव्ह नाल्यार डायरेक्ट खंय तरी विजिलन्स डिपार्टमेंटाक कंप्लेन करप, खूब मार्ग आसात. ते पयलीं चोखाळपा जाय, फक्त बोवाळ केलो म्हूण जायना. म्हाका दिसता लोकांकूय ते थोड्यांक दिसता की अरे हो हे करता, तो हे करता, हांव कोणा विशिश्ट व्यक्तीक म्हणना, पूण म्हाका दिसता ह्योय गोश्टी यंगर जनरेशन पळय जे आसा न्ही, तांकां ते अजून खूब गोश्टीचें गांभीर्य समजूना. तांचे विचार वेगळे आहा, दे वॉन्ट अ गुड क्लीन सोसायटी, पूण अजून आपलो रोल कितें तितून. आतां जशें कॉक्रोच जनता पार्टी आंदोलन सुरू जालें, हांव त्या पार्टीचो संबंदीत ना वा सिंपथायझर ना, पूण कॉज जे आसा त्या कॉजाक भुरगे उठले जाल्यार गोंयान तशें जावपाक शकता. बरोबर, ते विचार करपाक जाय की असले विशयाचेर जर गोंयांतले भुरगे क्वेश्चन विचारपाक शकता काय ना हें आमी पळोवपाक जाय. ते जर जायना जाल्यार आमी आमचे शिकून सुद्दां आमी व्यर्थ आसता.
सो म्हाका दिसता ताचेर खंय तरी एक गोवा हो जसो एक प्रदेश आसा जो शिकलेल्या लोकांचो प्रदेश म्हणटा आमी, जागृत आसा, आमचे सिटीजन अवेर आसात, पूण हे फुडें चालू उरपाक जाय. ते म्हाका दिसता आतां सध्या खूब कठीण स्टेजीन आसा. आनी अशे सगळे जर अशे प्रोजेक्ट परत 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 आंदोलनां जायत, म्हाका दिसता लोकांकूय एक तरेची एक तितूंतल्यान उबग येता. मागीर ते जायना खूब गोश्टी. आनी जशें तुवें म्हटलें, हे प्रश्न लोंबकळत दवरलेले आसात. ते रायट टायमार परत खंयच्यानूय येवपाक शकता. तेजेर उपाय आसा तो ते कंप्लीट ते रिजेक्ट आनी टर्मिनेट करून उडोवपाचे आनी त्या म्हणसर डिमांड चालूच दवरपाची. तो सरकाराचेर तो प्रेशर आसपाक जाय. आनी हे 4-5 म्हयन्याच्या इलेक्शना पयलीं आसा न्ही, तेन्नाच ह्यो गोश्टी खूब सॉल्व करून घेवपाक जाय. कित्याक इलेक्शनाची भिरांत सत्ताधाऱ्यांक आसा. आज जनमत तेंचे विरुद्ध आसा. आनी हे आज अश्यो गोश्टी आतां पळय, ते तुजे पॉवर बिलाचे प्रकरण, स्मार्ट मिटराचे प्रकरण, हे आज सरकार आतां प्रत्येक गोश्ट फाटीं घेता. ते भिल्यान कितें करपा ते कळना. सो म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी उपाय जावपाक जाय. इश्टानो, लोक विजिलंट आसपाक जाय. सरकारान सुद्दां लोकांक परत परत रस्त्यार हाडपाक भाग पडपाक जायना. लोकांनी आपले हक्क समजून घेवपाक जाय. प्रश्न कशे सरकाराक विचारप, खंयच्या ऑथॉरिटी कडेन कांय गजाली चॅलेंज करप आनी फुडें कशें वचप, आपलो गांव कसो प्रोटेक्ट करप, ही गजाल प्रत्येकाच्या तकलेंत आसपाक जाय. आनी प्रत्येकान खूब खूब सिस्टमॅटीक पद्दतीन ह्या विशया कडेन पळोवपाक जाय. आनी आपले गांव, आपली जमीन, आपले दोंगर, आपली शेतां वाटोवपाक जाय. कारण आयज एक वेळ लोक दबावा खातीर सरकार कांय गजाली कडेन माघार घेता, पूण ती गजाल परत रिविजीट आमी करता अशें सांगून, जशें अर्बन नोटिफिकेशनाच्या बाबतींत जालां, तें परत जावपाक जायना म्हणून लोकांनी काळजी घेवपाक जाय. इश्टानो, आयज डॉक्टर रामराव वाघ हांणी खुबश्या प्रश्नांचे बरे तरेन जापो दिल्यो, सिस्टमॅटीक जापो दिल्यो. त्या बद्दल आमी तांच्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. थँक्यू.